काउंटरपॉइंट कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. सध्या भारतीय जनता पक्षाचे कांय आमदार असंतुष्ट जाले आनी ते सरकारा विरुद्ध उलयता अश्यो बातम्यो पेपरांतल्यान येतात. एक आमदार आसा जांचे नांव प्रॉमिनंटली येता, ते म्हणजे सांतांद्रेचे आमदार विष्णू सुर्या वाघ. काँग्रेसींतल्यान भाजपान आयल्या उपरांत तांणी भाजपा तिकेटीचेर सांतांद्रेतल्यान निवडणूक लढयले आनी ते सांतांद्रेतल्यान इलेक्ट जावन आयले. सध्या ते कला अकादमीचे अध्यक्ष आसा आनी कांय वेळा अशें खबर येतालें की तांकां मिनिस्टरशिपूय जाय आशिल्ल्यो. तांणी घातिल्लें गाराणें फामान जालें कारण तें फेसबुकार घातिल्लें आनी लोकांनी फेसबुका वेल्यान पळयलें. आमच्या वांगडा आसा विष्णू सुर्या वाघ. वेलकम सर फॉर काउंटर पॉयंट. एक फतवो काडला खंय तुमचेर काल की तुमी मिडिया कडेन उलोवप न्ही म्हणून. ताका फतवो अशें म्हणपाक येवचें ना. पक्षान आपल्या आमदारांक एक मोगाळ अशी सुचोवणी केल्या की भायर कितेंय उलोवन उगीच ताजे अर्थ अनर्थ येवचे परस न उलयल्ले बरें. आनी कित्याक कोणी मागीर कितेंय उलयता ताजो परिणाम पक्षाच्या प्रतिमेचेर जाता. मागीर सरकार सामकें घटमूट आनी स्थिर आसतना सुद्दां अस्थिरतेच्यो वावड्यो उडटात. 21-8 अशी 29 जाणांची भक्कम मेजॉरिटी आसतना सुद्दां सरकार हालता काय कितें असो एक बेश्टोच दुबाव लोकां मदीं. हें मोगाळ सांगण्या फाटल्यान कितें तरी कारण आसतलें जाल्यार तेंच तें की अशें गैरसमजाचेर आदारीत मागीर कितें तरी प्रवाद बीन लोकां मदीं पसरतात की सरकार घट आसतनाय हालता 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 अश्यो वावड्यो उडटात. त्यो उठच्यो न्ही देखून सांगलां की शक्यतो तुमी सांबाळून दवरल्यात. तुमी आतां हेज्या फुडें मिडिया कडेन अगेन्स्ट गव्हर्मेंट उलोवचें ना? अगेन्स्ट हांव केन्नाच उलयनाशिल्लो. तुमी जें स्टेटमेंट केल्लें की खुबशा विरोधांत पक्षाच्या विरोधांत किंवा मुख्यमंत्र्याच्या विरोधांत हांवें केन्नाच स्टेटमेंट करूं ना. म्हजें फक्त हें आशिल्लें इतलेंच की सर्वसामान्य लोक जे कांय आपले ग्रिव्हन्सीस मांडटात किंवा जी आपली भाशा उलयतात ती मांडप सरकाराच्या मुखार हें आमदार येणार म्हजें कर्तव्य. तितलें हांव मांडटालो तांचे मेरेन व्हरून दितालो. तें मिडियांतल्यान मांडटालें. मिडियांतल्यान मांडटालो तेंच तांकां आवडूना ना. तांणी सगळ्यांकूच दिलां हें फक्त म्हजेच हाजेर अशें न्ही. सगळे आमदारांक सांगिल्लें तुमी प्रॉमिनंटली उलयताले. ना म्हणून एक तुमी उलयताले, दुसरो मायकल लोबो उलयताले, जे मिडियान ऑल्टरनेट डेज आसताले उलयताले तांकां सांगलां. ओके, तुमचे गाराणें विशीं मातशें सांगा. तुमी गाराणें घातलें तें घातलें पूण तें सगळ्या जगाक दाखोवपा खातीर फेसबुकार कित्याक घातलें? तर पळय कितें आसता, गाराण्याचे दोन प्रकार आसतात. एक आपूण मागता तें पर्सनल देवा कडेन मागणें, दुसरें आसा तें सगळ्यां खातीर मागणें. म्हणजे सगळ्यां खातीर मागता ताका आमी ज्ञानेश्वरान कशें पसायतान मागलें, नामदेवान कशें सगळ्यांचें कल्याण जावं म्हणून मागलें, तशें एक मागोवप आसता. आतां कोणीय गणपती पुजेक लायता तो पयलीं आपल्या घरचें म्हणून एक गाराणें घालता. तें गाराणें हांवें फेसबुकार दाखोवना. तें सेपरेट आशिल्लें, तें वेगळें आनी दुसऱ्यान घाल्लें. म्हणजे तें आपलोच मनीस गणपतीच जो पुजेक लायता तो स्वता घालना. सो हांवें तें दुसऱ्या मनशाक घालपाक जाय न्हय. ताणें तें गाराणें बरे भशेन घालें. तें प्रायवेट गाराणें म्हजे बद्दल की हांवें देव पुजेक लायला, देवा ताका पाव. आतां दुसरें आशिल्लें तें गोंयच्या लोकां खातीर म्हाका मागपाक जाय आशिल्लें. म्हणून हांवें ताका सांगलें पळय कांय गोश्टी हांव देवा कडेन मागता आतां गोंयचें बरें जावचें खातीर. आनी तें पयलींच स्पश्टूय बीन केलें की हें गाराणें आमी कसल्या वैयक्तीक स्वार्थान जावं व्यक्तिगत अभिलेशांतल्यान घालना तर सामाजीक बरेपणा खातीर घालता म्हणून. आनी मागीर सांगलें की सद्या वातावरण बरें ना, तें बरें करचें, म्हारगाय आसा, लोक त्रासान पडिल्ले आसा, लोक दुख्खी आसा, ही परिस्थिती बदलची आनी फुडल्या एक वर्स भितर असो चमत्कार दाखोवचो की लोक हे सुखी जातले, संघर्श सगळे आमचे पयस जातले. देवाक गाराणें घालता न्ही, देवाक कळ्या पुरो म्हणून लोकांक कित्याक कळपा जाय तुमी गाराणें घातलें म्हणून? कितें आसता पळय, देवाक कळ्यार पुरो हें बरोबर, पूण अशा प्रकारची गाराणी जर मागीर लोकांनी सुद्दां मागपाक सुरू केली, बिकॉज इट इज नॉट फॉर एनीबडीज गेन न्ही, कोणाच्या पर्सनल फायद्याचें न्ही, हें सगळ्यांच्या बऱ्याचें गाराणें. सो अशें गाराणें जर घराघरांनी जर जालें जाल्यार ताचो खूब मोठो इम्पॅक्ट जाता. पॉझिटीव वेव्स सगळ्या पसरतात, बरो एक इम्पॅक्ट ताचो जावं येता. तुमच्या गाराण्याक मातशे लोक भितात कारण हाज्या पयलीं तुमी गाराणी घातिल्ली वेगवेगळ्या जाग्यांचेर वचून, भिना तेन्ना सरकारा विरुद्ध घातिल्ली. भिना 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 म्हज्या गाराण्याचेर लोकांचो विश्वास आसा की तें देव मानता म्हणून. पोटांतल्यान कळकळींतल्यान घालत तर देवा मेरेन पावता हाजी लोकांक खात्री आसा. फाटल्या फावटी पावलें, आतांय पावतलें. फाटल्या फावटी परिस्थिती अशी मातशें संकट बी आसा तेन्ना जातलें. मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन तुमी मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन तुमी जी गाराणी घातली ती सारकी देवा कडेन पावली, सरकार चेंज जालो, आतांय परत तुमी घातलां की फाटले 2 वर्सां अंधकार चल्ला म्हणून गोंयान. अंधकार अशें म्हणून हांवें म्हणल्यार लोक मातशे दुख्खी आसा, लोकांची कांय दुख्खां आसात, कांय प्रश्न अजून सुटूंक ना.
ते सुटचे बरे भशेन. दोन गजाली आसा. तुमी दोन वर्सां कित्याक म्हटली? मायनींग इश्यू जर तुमी रिफर करता जाल्यार एक वर्स जाल्लें. खंयचो? आतां. हय, तुमी गाराण्यान दोन वर्सां कित्याक म्हटली? दोन वर्सां सरकार आसा भाजपाचे. ताजे पयली काँग्रेस आसले न्ही. आनी थोडो टेरता का तेन्ना लोक तसोच आशिल्लो. आनी सरकार लोक बरो आशिल्लो. पर्रीकर येवन कांयच फरक पडूना अशें म्हणटा तुमी? अशें कोण म्हणटा? म्हजो आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर पूर्ण विश्वास आसा. फूल कॉन्फिडंस. ताणें येवन जे तरेन राज्याची सुत्रां हातांत घेतल्या नंतर कारभार चलयलो तो खरेंच तोखणाय करपासारको आसा. खरें म्हणजे आतां इतले आमचेर आर्थीक संकट आयले आसतना आनी आर्थीक निर्बंध आयले आसतना सुद्दां अजून सुद्दां खंय तरी हें करून कसरत करून तो मुख्यमंत्री जे तरेन सरकार चलयता ते खरेंच लोकांनी वयल्यान ताची तोखणाय करपाक जाय. तुम्ही गाराण्यान आणि जर डीप गेले तर तुम्ही म्हटले ज्यांची पोटां भरल्या ते सध्या खंयचेर आसा? तांकां उद्देशून खंय म्हणलं तर कोणाक म्हणजे आमचे बाकीचे कांय घटक आसा असे तांकां म्हणिल्ले हांवें. ते सरकार घटक? हय हय. मोगो? हांव कोणाक नांव घेवपाक सोदिना. गाराण्याचे एलिब्रेशन करपा ना तुम्ही? गाराणे हांवें घातले आसा त्या लोकांच्या मुखार. आतां त्या प्रत्येक गाराण्याचो ज्ञानेश्वराक जर सांगले तुझे आतां पसायदानाचो अर्थ सांग पळोवया, मागीर तो अर्थ सांगतलो तुका. दुरितांचे तिमीर जावो म्हणजे कितें, विश्व सधर्म सूर्ये पावो, ताका 10 दीस लागतले. ताचे ते पसायदान वा तातूंतल्यान अर्थ काडपाचो तो आपणें काडप. म्हजे गाराणें आयका तुमी, तातूंतल्यान जो अर्थ येवपाचो यो. पूण एक हांव कॅटेगरीकली सांगता की तातूंत सरकारच्या विरोधान कांयच ना आनी आयचे आमचे जी राजवट आहा त्या राजवटीच्या विरोधान कांय ना. हे कॉमन मनशाच्या मनातले एक फिलींग ते गाराणें म्हणजे. ते तुम्ही घातले? ते हांवें घालें बिकॉज आय रिप्रेझेंट अ कॉमन मॅन. लास्ट वर्साय घातिल्ले तुमी गाराणें अशें? खंय? लास्ट वर्सा घातिल्ले पूण तेन्ना ते फेसलोडार हांव अपलोड करपाक पावना. ओके, एक तुमच्या पक्षा वती तुमकां सांगलां, म्हणजे खुबशा आमदारांक सांगलां की भायर वचून मिडिया कडेन उलोवं नाका म्हणून चड गजाली. सो जेन्ना फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन म्हणून जी गजाल आसता पळय न्ही, ती आमकां कॉन्स्टिट्युशनान दिल्ली आसा, ती आमदारांक लागना अशी दिसता तुमकां? ना ना, हांव ताजो अर्थ म्हजे पुरतो असो घेता. प्रेसा कडेन वचून उलोवं नाका हाजो अर्थ प्रेसा कडेन वचून कितेंय कंट्रोवर्शियल उलोवं नाकात असो ताजो हांव अर्थ घेता. आमकां तसो कोणूच सांगूं शकना प्रेसा कडेन उलोवंच नाका म्हणून. फाल्यां म्हाका कला अकादमीचो अध्यक्ष हे नात्यान प्रेसा कडेन उलोवंकूच जाय, म्हाका ESCचो वायस चेअरमन हे नात्यान प्रेसा कडेन उलोवंकूच जाय. म्हजे बाकीचे कितें समजा कितें म्हज्या मतदारसंघातले कांय प्रॉब्लेम आसले म्हाका प्रेसा कडेन उलोवंकूच जाय, हांव उलयतलोच. आमकां तशें कोण आडोवपाक शकना. फक्त कितें उलोवपांतल्यान कांय कंट्रोवर्सी जावं नये आनी तिचो परिणाम तिचें रिफ्लेक्शन हे पार्टीचेर पडूं नये, इतलीच तशे फाटली पिक्चर. तुमी फाटल्या जी प्रेस कॉन्फरन्सीस जाल्यो किंवा तुमी अशे प्रेस स्टेटमेंट दिले, आपोवन दिवं ना पूण आयिल्ले कडेन उलोवन दिले, पूण तेन्ना तुमी सांगले की आय एम फिलींग सफोकेटेड फाटल्या सरकारान ह्या सरकारान कांयच फरक ना म्हणून. जालें पूण ताजेर म्हाका आतां आनी स्पश्टीकरण कांय दिवपाचें ना. आय स्पोकन ऑन इट. परत ताजेर हांव कितें दिवं? आजुनूय सेम फिलींग आसा? आतां बरी जातली अशें दिसता म्हाका गाराण्या उपरांत. गाराणें काम केलें? ना, आतां गाराण्याचो इम्पॅक्ट जावपाक लागला पॉझिटीव हें म्हजे तरी लक्षांत आयलां. देवान मानलें अशें परिस्थिती बदलता डॅफिनेटली आनी फुडल्या आतां 2-3 म्हयन्यांनी परिस्थिती अदीक बरी जातली अशें म्हाका दिसता. गाराणें पयलीं घालपाची युजली? ना, चूक केली हांवें ती, पूण 4 वर्सांतल्यान एकदांच येता, ताकाय हांव कांय करूं शकना. कांय विशय जे तुमी काडिल्ले पळय, जे मिडियम इन्स्ट्रक्शन किंवा जिनो विशय काडिल्लो तुमी विशय, त्या विशयांचेर आतां कितें भुमिका तुमची? हांव सांगता, मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शनचेर म्हजी भुमिका कायम आसा. हांवें 8 दिसां पयलीं मुख्यमंत्र्याक पत्र बरयल्लें आसा, नॉट टू CM बट इट इज टू द चेअरमन ऑफ द एडवायजरी कावन्सील ऑन मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन जें शिक्षण खात्यान आतां गठीत केलां. तांकां हांवें म्हजे परीन एक उपाय सुचयल्लो आसा. ह्या पत्राच्यो प्रती हांवें ते कमिटीचे जितले म्हणून मेंबर आसा हे सगळे मेंबरांक स्पीड पोस्टान धाडिल्ल्यो. ते भायर जे कोण खाशेले म्हणून कोण आसा निमंत्रीत तांकांय बीन तेज्यो प्रती दिल्ली आसा. जिस्ट कितें? हांवें सांगलें काल आमची जी आमदाराची मिटींग जाली तातूंतय बीन हांवें तें मांडून दाखयलें की म्हजे कडेन जो उपाय आसा तो उपाय सगळ्यांक मान्य जावपा सारको आसूं जाय अशें म्हाका दिसता. ताचे 3 भाग आसात. एक म्हणजे गव्हर्मेंट शूड गीव ग्रांट्स ओन्ली टू दोज प्रायमरी स्कूल्स वीच वील एडॉप्ट कोंकणी एंड ऑर मराठी एज द मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन. कळ्ळें? दुसरें, गव्हर्मेंट कॅन ऑल्सो गीव ग्रांट्स टू दोज स्कूल्स वीच वील एडॉप्ट
उर्दू कन्नड और एनी अदर इंडियन लैंग्वेज भारतीय भाषा एज मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन डिपेंडिंग ऑन द डिमांड ऑफ दैट लोकेलिटी बट विथ द प्रोविजन दैट इवन दीज स्कूल्स विल हैव आइदर कोंकणी और मराठी एज वन ऑफ द सब्जेक्ट फ्रॉम फर्स्ट टू फोर्थ कळ्ळें कन्नड उर्दू आतां समज खंय आंध्रा कामगार चड आहात थंय एक तांकां तेलुगू शाळा जाय तर सरकारान ती थंय दिवं येता प्रोवायडेड एक सब्जेक्ट हो कंपलसरी कोंकणी ना जाल्यार मराठी आसूं जायो फर्स्ट टू फोर्थ आनी थर्ड रिगार्डींग दोज स्कूल्स वीच हॅव रिवर वीच हॅड रिवर्टेड टू इंग्लीश मिडियम बिकॉज ऑफ द एग्जिस्टींग पॉलिसी देन पॉलिसी ऑफ द एग्जिस्टींग गवर्मेंट दे शूड बी अलावड टू रिवर्ट टू कोंकणी मिडियम कळ्ळें with the concession that Konkani medium will be taught in Roman script. Okay. Provided either Konkani or Marathi will be one of the subjects from first to fourth. Konkani can be taught in Roman script. Konkani can be taught in Roman script. Then these are, you are referring to this. Oh, because see what happens, Nimane kine asa te script, Raja Jabara phonetic sajer asta sagde. भुरग्यांची लर्निंग हें जें आसता पळय ती फोनेटीक्स आयकून न्ही सो निमणे भाशा तांच्या कानार पडूं जाय प्रायमरीक ती बरयता खंय तातूंत हो भाग वेगळो पण भास सतत कानार पडूं जाय आमच्या आतां मुद्दे कितें आसा इंग्लीश मिडियमाच्या शाळेंत कोंकणी आयकुपाक येना आमकां कोंकणी भुरग्यांच्या कानार सुद्दां पडली दॅट इज इनफ कॅझिनो बद्दल कशें कितें कॅझिनो बद्दल कॅझिनो बद्दल म्हाका कांय मतप्रदर्शन आतां करपाचें ना आमी कॅझिनो बद्दल मुख्यमंत्र्यांनी जो निर्णय घेतला तो धोरणात्मक निर्णय आसा असं आम्ही समजतात आणि मुख्यमंत्र्यांचा आमचा पूर्ण विश्वास आहे पण तुम्ही ते निर्णय घेतल्यानंतर प्रेस कॉन्फरन्सात सांगितले की एक किती डायलॉग करा कॅझिनो तुमका जर पैसे जाय झाल्यार कॅझिनो बद्दल हांवें खूप कशी उलयल्यो पण म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान आमकां जें स्पश्टीकरण दिलां ताजे वेल्यान आमचो ताजेर पूर्ण विश्वास आसा ही वी फायंड यू कंप्लिटली ऑन बॅकफूट काल जे गजाली जाल्यो की तुम्ही पयली जे उलयताले ते आता म्हणता की ना आय एम कन्विन्स आय यू आर कंप्लिटली कन्विन्स्ड About what? About everything, whatever you were talking earlier and now what you are talking. I am convinced in what I believe. Kazino, you are now convinced. I am convinced in what I believe, totally. You have full confidence in Chief Minister. I have full confidence in Chief Minister. That is what I think we all should say in one voice. Not other ministers? Hmm? Not other ministers. No, Chief Minister is the head of the government. So if we believe in him, then there is no need to say that. We believe in him. We heard that there were some issues like PWD minister is not cooperating with BJP MLAs. Tanchi constituency ni kama jayna. That is an internal matter that we will solve it out. Tumchi kama jata? Ami amcha antargat prashna bhaya hate bitar mandun solve karun gheu shakta. Ni pani kama tumchi nasta kama hi lokanchi asta ni. Kama karun gheu paje technique ata kavde amka kashi kar paje. Kenna chan? Ata puri chan. There is complete sea change. Chauthi nantar khupsha gazali. हे झालं कामां कशी करून घेवप हाजेन हाजे एक थोडेशे आमकां कांय सुत्रां मेळ्ळें आतां तीं सुत्रां वापरून आमी कामां करून घेतल्या आतां हाजे तुमचो मत कितें मराठी राज्यभाषा जावची काय ना मराठी राज्यभाषा जावची हें म्हाका हांव पयलीं पासूनूच आसा वॉट इज बीग अबावट दॅट हांव पयलींच्यानूच म्हणत आयलां पूण तुमी तशें प्रेस करतना दिश्टी पडना म्हणून खंयचो इशू तुमी जेन्ना घेता रायट प्रेस करता पळय वगीच खंयचे नाका त्या वेळार खंयचो इशू हाडून तो प्रेस केलो म्हणून ताजी फळां मेळटा